गोवा कुळमुखार संघर्ष समितीन आज कलेक्टराक एक निवेदन दिला आणि ते निवेदन दिता आसतना म्हज्या वांगडा आसात गोवा कुळमुखार संघर्ष समितीचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर नारायण गडेकार, गोवा कुळमुखार संघर्ष समितीचे कोऑर्डिनेटर दिपेश नायक आणि हांव स्वता या समितीचो पोस्ट पर्सन संतोष मांद्रेकर. आम्ही आज जे निवेदन दिला त्या निवेदनान आम्ही आसगांवचो जो विशू आगरवाडेकर कुटुंबीय जो गाजत आसा त्या विशयाचेर आम्ही कलेक्टराचेर एक लक्ष वेधला एक निवेदन दिवन, आणि हो विषय सध्या गोंयभर गाजता. ह्या विशयान मिस्टर पिंटो जो ओनर आसा आणि हो प्रॉपर्टी घेवच्या खातीर जी शर्मा आसा ती कशी इनवॉल्व आसा आणि हे सगळे इनवॉल्व असताना तेका गोंयच्या सरकाराचो कसो हात आसा, सरकार कसो मिलाप आसा कळ्ळें न्ही, हे सगळे जग जाहीर जाल्लेले आसा. पण आमचो एक डिमांड आसा सरकारा कडेन, हे घर जें आसा पळय ते म्युटेशन करता आसतना संडेचें केला. संडेचें म्युटेशन जालें पळय ते कशें जालें, कोणी संडेचें म्युटेशन करच्या खातीर खंयच्या मिनिस्टरान डिपार्टमेंटाचेर प्रेशर घातलो, संडेचें म्युटेशन करच्या खातीर खंयच्या मिनिस्टराचो खंयच्या लेवलाचेर ऑफिसरांचो हात आसा, कोणी ऑफिसरांक प्रेशराचेर हाडले, खंयच्या मिनिस्टरान ऑफिसरांक हे करपाक लायले रातच्या राती. हाची ताबडतोब चवकशी जावपाची आणि ही चवकशी रिटायर्ड जजच्या मार्फत जावची अशी आमची डिमांड्स आसा. कारण आमकां खबर आसा ही जरी चवकशी सरकार करीत आसा जाल्यार सरकार ती करचो ना. पण एक गजल, सरकार आपूण आसगांवच्या प्रकरणान न्यूट्रल आसा. आसगांवच्या प्रकरणान सरकार सांगता आपणाक काय तेचे देणे, मुख्यमंत्र्याची स्टँड आसा की आपणाक हे कांयच खबर ना. तुका जर खबर ना जाल्यार तुवें ताबडतोब हेच्या म्युटेशनाची इन्व्हेस्टिगेशन रिटायर्ड जजच्या मार्फत लाय फास्ट, आणि सरकार ह्या प्रकरणांना हे गोंयच्या लोकांक दाखोवन दी. इतकोच आमचो डिमांड ह्या सरकारा कडेन आसा. सर, एक म्हणल्यार संडेचे खंयचेच पेपर वर्क जायना आणि एक म्हणल्यार म्युटेशन एका दिसान जावप म्हणजे कशें तेच की आज पर्यंत गोंयचो हो रेकॉर्ड आसा. म्युटेशन संडे केन्ना जालें अनऑफिशियल डे, पण शर्माक वाटोवच्या खातीर, शर्माक ते घर दिवच्या खातीर सरकार आणि मंत्र्या लेवलाचेर जो प्रेशर गेला ऑफिसरांचेर, त्या ऑफिसरांची चवकशी जावपाक जाय, तांकांय आपोवपाक जाय. आणि तांकां कोणी प्रेशर हाडलो पळय, कोणाचो प्रेशर आसलो, कोणी इतलें ऑफिस रातचें ओपन करपाक सांगलें, कित्याक सांगलें, हाची आमी चवकशी कर म्हणटा. आणि याची चवकशी कर म्हणून आमी आजच्या मेमोरंडान मेन्शन केल्लेलें आसा. तुमी त्या फॅमिली मेंबराक मेळ्ळा ना, कितें आसा पळय, सगळी गजाली आगरवाडेकर कुटुंबीय आसा पळय तेन्ना लोकांची एक सहानुभूती आसली की त्यांनी कंप्लेंट केली तेन्ना लोकांक दिसतालें, कारण तेजे NGO गोंयचे सगळे लोक आगरवाडेकरांच्या कुटुंबियाच्या फॅमिली वांगडा आसले. पण तांणी ती दुसरे दीस ती भुमिका घेतलो, स्टँड घेतलो पळय, तो टोटल चुकीचो आसा. अशा कंडिशनाचेर आमी दुसरे दीस मेळपाची ताका थारायलें, पण तेजो स्टँड जेन्ना येयलो तेन्ना कुटुंबियाचेर मेळपाक आमकां बरें दिसूंक ना. कारण ती एडवोकेटाच्या मार्फत येवपाक लागली. ती सगळी म्हणटा आपूण एडवोकेटाच्या मार्फत उलयतली, ती उलोवंक पळयना. आतां आमकां एडवोकेटाक मेळपाक बरोबर दिसना, कित्याक एडवोकेट आमकां तिसरें सांगतलो, कायद्याची भाशा सांगतलो. म्हणून आमी आगरवाडेच्या कुटुंबियाचेर जो तेणी स्टँड घेतला पळय तो लोकांक कळ्ळा, तो कितलो सारको आसा, कितलो बरो आसा, तो ताचेर आमी कितें कॉमेंट्स करिना, लोकांक कळ्ळा. आमचो डिमांड आसा हाची चवकशी म्युटेशनाची. कारण कितें न्हय की आमी हजार वेळ गोंय कुळमुखार संघर्ष समितीन गोवा कुळमुखारांचे अनेक विशय घेवन रस्त्यार उतारला. आमी तेंच्या खातीर झगडले, आमी तेंच्या खातीर आंदोलनांय केली ह्या संघर्ष समितीन. आणि गेल्या 1.5 वर्सान हायकोर्टाचो जो डिसिजन आसा की गोवा कुळमुखारांक ताबडतोब एक मॅजिस्ट्रीक फॉर्म करा आणि सॅटर्डे आणि संडे तांचे केसी एकदा 6 म्हयन्यान सॉल्व करा. पण आजय हो सरकार मॅजिस्ट्रीक फॉर्म करपाक अपयशी ठरला. हो सरकार मॅजेस्टीक दिवपाक आणि गोवा कुळमुखारांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक अजिबात आपली हे दाखयना, पावलां दाखयना. आणि म्हणून आमकां कुळमुखारांक न्याय मेळना. आयतारचो बसय म्हणून सांगला जाल्यार अजूनय तो स्पेशल मॅजेस्टीक आयतार आणि शेनवार बसयना, पण आयतारचें म्युटेशन जाता. ही अजब गजाल. आनीक म्हणल्यार आगवाडकर फॅमिलीक आख्खे पॉलिटिशियन ओपोजिशनान जे आहा आणि NGOज आहा लोकांचो सपोर्ट फूल आहलो, पूण जेन्ना ताणें बॅकस्टेप घेतले नेक्स्ट टायम जेन्ना अशी जेन्युइन केस येतली कोण फुडें सरचो ना हेल्प करपाक, हेजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? बरोबर आसा. कित्याक न्ही आमची लोकां कडेन एक मागणी आसा. NGO आसूं, समाज कार्यकर्ते आसूं, हे सगळे लोक जेन्ना एका कोणाचेर कोणूय आसूं तो कोणूय मनीस आसूं जेचेर अन्याय जाता, खरोखरच अन्याय जाला, अशें जेन्ना एका समाज कार्यकर्त्याक NGO दिसता तेन्ना तो ताका हेल्प करपाक फुडें वता. आणि अशा स्टँडाचेर जेन्ना आगरवाडेकर सारक्या स्टँडांची भुमिका घेतली आपण फाटीं, अशें लोकांनी करचें न्ही.
जेचेर अन्याय जाला तेंच्यांनी ठामपणे उबे रावचो लोकांच्या फाटल्यान. लोक तांकां सपोर्ट करतले, लोक तांच्या फाटल्यान आसतले. तांणी आपलें कितेंय जावं, तांणी आपल्या स्टँडाचेर प्रामाणीक आसचो, स्टँड आसचो, कितें जायत तें जायत. कळ्ळें न्ही, असो स्टँड घेवन रावपाक जाय. आनी असो जर स्टँड कोण घेयना जाल्यार सामाजीक कार्यकर्ते एकदम आनी NGO कितें करूंक शकता ते नर्वस जातात आनी कित्याक वचप ते कित्याक वचप हाचो प्रश्न पडटा. ह्या केसीन न्हू पुलीस डिपार्टमेंटाचे हाय ऑफिशियल आहा पळय तेंचेरूय एलिगेशन जाल्ले आहा, ताचेर तुमी कशें पळयतात? एक्चुली हे गजाली बरोबर आसात की एलिगेशन पुलिसांचे जाले ते टोटल रॉंग आसा. कारण तांणी नायकान एक लेटर चीफ सेक्रेटरीक दिला की आपले सिंगाचो ऑपरेशन कसो आसलो पळय तो तांणी ते ऑलरेडी केला. आतां म्हाका दिसता कदाचित सिंगाची ट्रान्सफर येवपाची बी शक्यता आसा, कारण इन्व्हेस्टिगेशन ताजेंय चालू जाला. केवळ सिंगा ट्रान्सफर करून चलचो ना. म्हाजो प्रश्न गोवा मुखार संघर्श समितीचें एक ओपिनियन आसा, ताका ट्रान्सफर करून फायदो ना. तेजी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय, ताची इन्क्वायरी जावपाक जाय की तांणी हे कोणाक लागून केला, तांणी PIचेर प्रेशर कोणाक लागून घातला, ताका कोणाक वाटोवपाची आसली, ताका कोणाक सपोर्ट करपाचो आसलो सिंगाक, हेंय जावपाक जाय. म्हणून तो दिल्ली वचून तांकां सुटका जावपाक जायना, तर ताची इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी खरोखरच जर तो हे सांगता जो नायक तातूंत जर तो इन्वॉल्व आसा जाल्यार ताका सस्पेंड करपाक जाय. दिसता आमची मागणी. आयज तुमी कलेक्टर ऑफिसान लेटर सबमीट केल्लें आनी कितें उलोवप जालें तुमचें? कलेक्टराची कितें जालां की कलेक्टराक आमी अपॉयंटमेंट मागलेली. हय, अपॉयंटमेंट मागल्या उपरांत कलेक्टरान आमचे मेमोरंडम पळयलें आनी म्हणपालें आपूण एकदम मिटिंगेन आसा, आपण तुमचे कडेन उलोवपाक टायम ना, तुमी मेमोरंडम दिया आनी मागीर आपूण पळयता. ओके, थँक्यू. हाजी मातशी दिवेशाची 1-2 सेकंड दी. आतां पळय, तुमकां खबर आसतलें की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार 2012 येयलो आनी ताजे नंतर विद्यमान तेन्नाचो मुख्यमंत्री आशिल्लो पर्रीकर ताणें अशेंच कित्याक म्हणलें एक दिसाचें म्युटेशन केल्लें आनी तें सगळें आख्ख्या गोंयाक फामाद आसा. पूण तें वर्किंग डे केल्लें. पूण आतां आमी पळयतात की बाबा रातची आनी समज म्हणटा संडेची समज म्हणटा ही म्युटेशन जातात जाल्यार खरोखरच आमकां प्रश्न चिन्न पडटा की बाबा हो कारबार कसो चलता काय म्हणून. कित्याक एक म्हण आसा, अंधेर नगरी में चौपट राजा. तुमी जाय तें करात, कळ्ळें तुका, तुमकां जाय तशें वागात, आमचें कितें आहा तें बोल्सांत पडयत. अशी परिस्थिती आतां निर्माण जाल्या. ते कूळ मुणकार सदांच सांगता की बाबा रे आमचे नांवार करात जमनी, कळ्ळें, तो घर नांवार करात. गोंयाक इंडिपेंडन्स मेळून जवळ जवळ आतां 60-70 वर्सां जालीं, आज पर्यंत मेळना मरे. आनी तुमी कितें काय म्हणल्यार भायले जे लोक येतात तांचे एका दिसान तुमी म्युटेशन करतात. एका दिसान कितें काय म्हणल्यार सगळें तांचो कारोबार कितें काय म्हणल्यार मोकळो करून दितात. कितें काय म्हणल्यार आमचे जे मुणकार आसा तांकां भायर मारतात. साठेलोटे करतात तुमी, भाटकार गव्हर्मेंट ऑफिशियल आनी हे तुमी मिनिस्टर मेळून सगळे कितें काय म्हणलें साठेलोटे करतात. हे सगळें बंद जावपाक जाय आनी हाजी इन्क्वायरी जी पळय आसा ती सारकी रिटायर्ड जजाच्या अंडर जावपाक जाय. ही आमची कूळ मुणकार संघर्शाची मागणी आसा. आनी दुसरी गोश्ट की कूळ मुणकाराक न्याय मेळपाक जाय आनी जाय जाल्यार संडे जे पळय सांगला पळय न्ही कलेक्टराक आनी मामलेदार अपॉयंट करून तेंय जावचें, कळ्ळें तुका, आनी कूळ मुणकाराक न्याय मेळटलो आनी तांकां मालकी हक्क मेळचे. हेंच आमी तुमकां मागतात.